प्रितीच्या भयणी भावनो, आयच्या ह्या सेवा धर्माचो विशय आमचे मुखार दवरला तो म्हणल्यार देवाची मोहिमा आमी देखल्या ताचे गोवाय जावया. तर हो विशय एके वाटेन आमचे नदरे मुखार दवरून दुसरे वाटेन हो सेवा धर्म दवरून भाव भयणानो ह्या सेवा धर्माचो ल्हान नियाळ आमी करुया. मगाळ भयणी भावनो, पेद्रू नांवाचो एक तरणाटो आपल्या दोतोरपणाचें शिकप करतालो आनी ताका उत्सुकाय जाली हांव मिलाग्र्यो म्हणटा त्यो खऱ्यांनीच जातात हाचे विशीं अभ्यास करूं. तो ताणें चिंतलें आपूण मिलाग्री जातात ते सुवातांचेर वेतलो आनी ताणें लुड्साची खबर आयकून तो लुड्साक पावलो आनीक हाचे विशीं मिलाग्री विशीं अभ्यास करूंक ताणें थंय गेलो. बाबा जेन्ना थंय तर पावलो तेन्ना जायत्या भासाचो पिडेंत आसलोलो लोक थंय ताणें देखलो आनीक तेन्ना खंय एक भिस्म सांती साक्रामेंत घेवन ते वाटेन वेतालो आनी थंयसर खंय एकलो पोलियो जाल्लो मनीस व्हीलचॅराचेर बसून आसलोलो. जेन्ना भिस्म साहेब थंय सांती साक्रामेंत घेवन पावता तो आशिर्वाद दिवंक त्या मनशा मुखार खंय थांबता. हो मनीस पोलियो जालोलो त्या वेळार त्या व्हीलचॅरा वेलो उठ्ठा बरो जाता थंय मिलाग्र जाता. हो जो मनीस पेद्रू नांवाचो दोतोरपण शिंकतालो हो तरणाटो 20 वर्सांचो तरणाटो ही मिलाग्र पळयता, दोतोरपणाचें शिकप सोडटा, सिमनारेन भितर सरता, जेजुईत पाद्री जाता आनी भयणी भावनो आयज ताका संवसार पेद्रू आरोपे ह्या नांवान वळखता. दुबाव विरेत पेद्रू आरोपे राय सिमनार आसा तें तुमी आयकलां. आयज ह्या मनशान ह्या तरणाट्यान क्रिस्ताक सांतीस साक्रामेंता उदेशी अनुभवलो आनीक आपलें जिवीतभर आपल्या जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक तो पावलो. आयचो विशय देवाची मोहिमा आमी देखल्या ताचे गोवाय आमी जावया. आनीक आयचो सेवा धर्म भयणी भावनो आयची दोनूय वाचपां हेच बाबतींत उलयतात. आयच्या पयल्या वाचपांत बागेवन जोवांचे चिठींतले आमी घेतलां आनीक थंयसर तो म्हणटा आमी देवाक सांसपिलो, देवाक अनुभवलो आनीक ताची आमी गोवाय. होच अनुभव जो शिसांनी शुभ वर्तमानांत आमी आतां आयकला थंयसर फोंडांत थंयसर तांकां मेवलो आपलें जिवीतभर तो अनुभव ते दिवंक पावले. आयज बागेवंत जोवांची आमी परब संभरमता. ह्याय बागेवंतान जाचे विशीं आमी आतांच आयकलां क्रिस्ताक ताणें अनुभवलो, क्रिस्ताक ताणें देखलो आनीक जिवीतभर आपल्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान बरोवपांतल्यान क्रिस्ताक गोवायकी ताणें दिली. बागेवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेची दाखोवण सुरू आसा. ह्याय बागेवंतान त्याच क्रिस्ताक आपल्या जिवितांत अनुभवलो, आपल्या जिवितांत अनुभवलो आनीक आपल्या जिवितांतल्यान तो गोवायकी दिवंक पावलो. आयज ताची कूड आमच्या गोंयांत आसा. भाव भयणानो, आयज आमी सगलीं हांगासर मिसाक आयल्या, आमी सगलीं क्रिस्तांव म्हणटा. आयज आमी आमकांच विचार करुया त्याच देवान तुज्या आनीक म्हज्या जिवितांत दुबाव विरेत जायत्यो मिलाग्री केल्यात, जायतीं बरेपणां आमी देवा कडसून अनुभवल्यात. आयज आमी आमकांच विचार करुया हांव देवाक म्हज्या जिवितांतल्यान गोवायकी दितां काय, हांव म्हज्या जिवितांतल्यान क्रिस्ताक परगट्टां काय, हांव नांवाचो वो निजाचो क्रिस्तांव जाला काय. आयचो सेवादर पयले सुवातेर तुका आनीक म्हाका ह्या मुद्द्याचेर नियाळ करूंक आपयता. भाव भयणानो, दुसरे सुवातेर जुवांच्या 15व्या स्वरांत 15वे वळींत जेजू म्हणटा ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. भाव भयणानो, आमचे राष्ट्र भाशेन अशी एक म्हणणी आसा, सच्चे मित्र वो नहीं जो तस्वीर में साथ हो, सच्चे मित्र वो है जो तकलीफ में साथ हो. आमचे भाशेन अणकार केल्यार अशें जातलें, खरे इश्ट ते न्हय फोटवांत उबे आसतात ते, पूण खरे इश्ट जे तुज्या दुखांत कश्टां वेळार उबे आसतात ते. बागेवंत जोवांची आयज आमी परब संभ्रमता. भयणी भावनो, जेजून 12 शिसांक विचून काडले पूण जेन्ना ताका खुर्सार उमकळटालो कश्टांच्या वेळार भयणी भावनो सगळे पळोवन गेले. पूण हो शीस जेजू सांगाता खुर्सा मळी ताचे आवयचे कुशीक तो उबो आसलो. सच्चे मित्र वो नहीं जो तस्वीर में साथ हो, सच्चे मित्र वो है जो तकलीफ में साथ हो. आयज भयणी भावनो आमकांच विचार करुया तुका कोण तरी इश्ट म्हणून मानता जातलो वो तूं कोणाक तुजो इश्ट म्हणून मानता जातलो. तूं नांवाचो इश्ट वो निजाचो इश्ट. तूं लोकांच्या सुखांतूच लोकां बरोबर उबो आसता
वो लोकांच्या दुखांत लोकां बरोबर उबो आसता. भयणी भावनो, आयज सेल्फी मारप, फोटो मारप, हाचेर घालप, रील करप जायतें चालू आसा. पूण खऱ्यांनीच ज्या मनशा बरोबर तूं भोंवता, जो मनीस तुका मानता आनी ज्या मनशाक तूं मानता, तूं नांवाचो इश्ट वो निजाचो इश्ट. दुसरे सुवातेर आयचो हो सेवादोर तुका आनीक म्हाका बागेवन जोवाची देख घेवन आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक नियाळ करूंक आपयता. तर आयज ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेता आसतना आमच्या जिविताक कितें घेवया. पयली सुवातेर भाव भयणारो, बागेवन फ्रांसीस शावेरान क्रिस्ताक अनुभवलो, बागेवन जुआवान क्रिस्ताक अनुभवलो, आपल्या जिवितांतल्यान गोवायकी दिली. आयज तुका आनीक म्हाका हेंच आव्हान आसा. ज्या क्रिस्ताक देवाची मोहिमा आमी अनुभवता, त्या देवाक आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या कोरिन्यांतल्यान, वागणुकेंतल्यान, जे सुवातेर आमी जियेता, जे सुवातेर आमी भोंवता, जे सुवातेर आमी आसा, थंयसर क्रिस्ताक परगटूंक वावरुया. नांवाचें न्हय पूण निजाचें क्रिस्तांव जावया. दुसरे सुवातेर भाव भयणानो, आमकां सगल्यांक इश्ट मित्रां गरजेचीं. आमकां सगल्यांक इश्ट मित्रां आसात. कोण तुका इश्ट म्हणून मानता आनी तूं कोणाक दुसऱ्याक तुजो इश्ट म्हणून मानता. नांवाचे इश्ट जायनाका, निजाचे इश्ट जावया. सुखांतूच न्हय, फोटवांतूच न्हय पूण दुखांत एकामेकाक सांगात दिवन त्याच देवाक आमच्या जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक, त्याच भाग्यवंताची कृपा तुका आनीक म्हाका ह्या मिसांत मागुया.